आमी सदांच बऱ्यो ज्यो येवजणी आसा सरकाराच्यो तेजी आमी सुत्ती केला. जेन्ना जेन्ना समाजाच्या वतीन सरकाराक तेंको दिवंक जाय, सपोर्ट करूंक जाय, तोय केला. पूण आयज आमचो जो गायड आसलो, आमचो सर्वस्व आसलो, आमचो रवी नायक, एक्स चीफ मिनिस्टर, समाजाचो व्हडलो नेतो, आमच्यांतल्यान गेलो. तेजे विचार सदांच आसताले की समाज हे कोर्टान फुडें वयचो आनी आमचे समाजाचें बरें जावचें. आतां आमच्या मदेगांत एक कोंकणी निर्माण जाला आनी आमकां दिसूंक लागलें की गव्हर्मेंट, बीजेपी गव्हर्मेंट तेचो फायदो घेवन आमच्या समाजाक ग्रांटेड घेता. ताका लागून आमी भंडारी समाजान डिसायड केला येता ते 21 तारखेर आमी पणजेच्या आझाद मैदानाचेर एक प्रोटेस्ट सकाळची 10 ते सांजची 4 वरां मेरेन त्या आझाद मैदानार पिसफुली बसून आमी एक आमचो प्रोटेस्ट निशेध म्हणटले की हो गव्हर्मेंट आमकां निग्लेक्ट करता. आमी ओबीसी आनी कितलींशींच वर्सां अशेंच ह्या लोकांनी आमकां निग्लेक्ट करीत येयलेले आसा. आनी आयज आमचो लिडर आमच्या मदेगांत ना, तेचो फायदो घेवन संदी साधू लोक फुडें आमकां त्रास करूंक सोदता. ताका लागून तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव म्हाज्या गोमंतक भंडारी समाज बंधू आनी भगिनींक उलो मारता. आमी ह्या सरकाराचो निशेध करपाक 21 तारखेर आझाद मैदानाचेर जमुया. आमचे जे प्रश्न आसा ते आमी थंयसर उखलून धरुया आनी आमचो एकवट आमी ह्या सरकाराक दाखोवन दिवया. तुमच्या कडेन परत एक फावट हात जोडून मागता 21 तारखेर 10 ते सांजची 4 ह्या मेरेन तुमी आझाद मैदानाचेर येवचें. देव बरें करूं. तुमकां कितें प्रश्न बीन आहा जाल्यार कितले कमिटी आसा तुमच्या समाजाच्यो? कितले कमिटी आसा काय म्हणटा? नाही, समाजाच्यो कमिटी बी तुका पयलें आन्सर दिता. समाजाचें कितें आसा, समाजाचे जे सोसायटी आसा पळय, अंडर सोसायटी एक्ट 1860 ही 5 वर्सांनी रिन्यू करची आसता. आतां आमचे रिन्युवल जे आसा ते जुनाच्या 25 तारखेर एक्सपायर जाले, 2025. आनी तेजे उपरांत आज देखून आमची सोसायटी आहा ती अनरेजिस्टर आसा, म्हणजे ती आतां सरकारा कडेन रजिस्टर ना. म्हणून आमी एक पॅटर्न मेंबर्स म्हणून आमी ते एक लेटर केलें डिस्ट्रिक्ट रजिस्टराक, बाबा अंडर सेक्शन 3C हो मॅटर आसा पळय एक्टाचो 3C एमेंडेड एक्ट आसा, तेजे प्रमाणे 3C प्रमाणे ते गव्हर्मेंटाक धाडा आनी त्या आमच्या विनंती प्रमाणे डिस्ट्रिक्ट रजिस्टराक ते लेटर करून जुनानूच ते गव्हर्मेंटाक धाडले. जुलय लागून आनी तेणें कितें म्हणलें गव्हर्मेंटाक, ह्या सोसायटी भितर डिस्प्यूट आसा, तेंचे रजिस्ट्रेशन कमी खबर जाल्लें आसा. 2 पार्टी आसा पळय, त्यो 2 पार्टी त्या हेजो हक्क मागता सोसायटीचो. तेन्ना तो डिस्प्यूट आसा पळय, तो डिस्प्यूट सायडीक करपाक अंडर सेक्शन 3 दे आर सबमिटेड द ऑर्डर लेटर टू द गव्हर्मेंट. गव्हर्मेंटाची ऑर्डर पयल्या उपरांत आमचो तो दुसरो एक तो क्लेम करतालो तेंच्यांनी हायकोर्टाक गेले 5 तारखेर ऑगस्टाच्या, आनी हायकोर्टान पेटिशन डिस्पोज केले सेईंग दॅट गव्हर्मेंट शूड टेक डिसिजन ऑन दीस 3C विथीन 8 वीक आनी 8 वीक सप्टेंबराचे 30 तारखेर करताले. आनी आयज ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर, जानेवारी 4 म्हयने जाले हेजेर सरकार ना म्हणून निर्णय घेला. हायकोर्टान स्ट्रिक्टली सांगलेले की गव्हर्मेंटान एक कमिटी नेमणूक करची आनी ती कमिटी दोगांय पार्ट्या जे कोण क्लेम करता, एक उपेंद्र क्लेम करता प्रेसिडेंट आनी दुसरो देवानंद, त्या दोगांचे आयकचे आनी जे कोण इंटरव्हिनिंग पार्टी आसा तेंचे आयकून घेवचे ऑन द मॅरिट्स आनी तेजेर डिसिजन दिवचे.
आम्ही 8 तारखेक